हरिओम. समर्थ रामदास स्वामीचो एक मनाचे श्लोकान एक हें आसा, नको रे मना द्रव्य ते पुडिलांचे, अतिस्वार्थ बुद्धी नरे पापसांची. जाणट्यांनी जोडून दवरिल्ली जी इस्टेट आसता ताजेर आमी आमचो हक्क सांगतात. तें सगळें आमी आमचे खातीर जाय म्हणून आमी झगडीं करतात. केन्ना आमी आमचे भाव भयण पळयनात, आमचे आवय बापूय पळयनात, आमी झगडीं करून तें आमच्या नांवार करपाक पळयतात. पयसो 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 हाजे फुडें आमकां दुसरें कांयच नाका. हांव आनी म्हजें इतलेंच आमचें जग जालां. खंय घेवन वतले आमी हो पयसो? येदो व्हडलो एलेक्झांडर सगळें जग जिकिल्लो तो मरपाक जेन्ना पावलो तेन्ना ताणें आपल्या सेनापतीक सांगलें, आपल्याक जेन्ना आपलें मरण व्हरतलें तेन्ना पेटयेंतल्यान आपले दोनी हात भायर घाल, लोकांक कळुनी की म्हजे हात उक्ते आसात, कांय हांव घेवन वचचो ना म्हणून. आनी शंकराचार्यान म्हणलां की का ते कांता कस्ते पुत्रा, कोण तुजी बायल, कोण तुजो चलो, कोण तुका आसा शेवटी, आनी भार्या बिभ्यती तस्मीन काय, मरतकच तुजी प्रेताक तुजी बायल सुद्दां भिता. अशें आसतना आमी इतली फायट कित्याक करतात त्या इस्टेटी खातीर, त्या पयशां खातीर? आमी तें कांयच घेवन वचचें ना. आमकां फुडलो जल्म त्याच घरानूय मेळटलो असो ना. सगळें मरता तेन्ना आमी हांगाच सोडून वतलीं. एकादे वेळार आमकां अफगाणिस्तान, सिरिया असल्या भयानक देशांनी सुद्दां जल्म मेळपा येता जाल्यार आमचें कितें जातलें? आमी हिंदूय जावची उरलीं ना आनी आमकां ह्या आमच्या घरानूय आमकां जल्म मेळचें ना. सो आमी कितें घेवन वतलीं बरोबर? आमी घेवन वतलीं फक्त आमच्यो वासना, तांकां म्हणटात टेंडन्सीज. जे आमी बरे आचार विचार करतात ते आमच्या मनाचेर एक ताजे इम्प्रिंट्स दवरता, ताका म्हणटात वासना. ह्यो वासना आमी घेवन वता. जो आमचो जिवात्मा ह्या देह सोडून वता, ते वता आसतना घेवन वता फक्त ह्यो वासना. आनी जन्म घेणे लागे वासनेच्या संगे, परत फुडलो जन्म आमकां त्या वासना प्रमाणे आमकां फुडलो जन्म मेळटा. म्हणून प्लीज तुमचे मनांतले विचार बरे दवरात. इस्टेट सगळी हांगाच उरतली, पयसो सगळो हांगाच उरतलो. विचार बरे दवरात, आचार बरे दवरात आनी सुदारपाचे प्रयत्न करात. हरि ओम.